साळावले डॅम म्हणल्यानंतर पळयता तुमी गोंयाक भितर जो सावथ गोवा जो आसा तो सावथ गोवा संपूर्ण उदक जें आसा पुरवठो जो आसा तो ह्या डॅमांतल्यान जाता. आतां मुद्दम आमी ग्रावंड झिरो रियलिटी सांगपाक लागून येयल्ले आसा की पावस जरी लेट जालो तर कांय लोकांच्या मनाक दुबाव आसा की डॅमाचें उदक पावतलें काय ना, इंडस्ट्रियल स्टेटीक पावतलें काय ना, हेजो खंय तरी दुबाव आसलो ताका लागून येयल्ले आसा. पूण हेणी सांगलें आसा, येयन सांगलें आसा की भिवपाची गरज ना, कारण उदक जें आसा स्टोरेज जी आसा ती 3 म्हयने आनीक जरी पावस जरी येयना जाल्यार सुद्दां 3 म्हयने आनीक पुरेपूर अशें उदक ह्या डॅमाक आसा. आयच्या दिसाक म्हणल्यार 9 तारीख आयच्या दिसाक जे लेवल आसा ते 31 मिटर्स आसा आनी जी स्टोरेज आसा ती 65.40 मिलियन क्युमेक आसा. आनी लास्ट टायम कंपेर केले जाल्यार ह्याच दिसाक लेवल आसले 34.79 आनी टोटल स्टोरेज 107.31 आसली मिलियन क्युमेक. बट कंपेर केले जाल्यार व्हडले लास्ट टायमची थोडी चड आसली पूण ह्या वर्साक मातशी कमी जाल्या. बट भिवपाची अशी गरज ना कित्याक आतां पावस पडला, भरपूर पावस पडला, सो स्टोरेज वाडत आसा. आतां खंय खंय तुमी हें करता येता? आमी उदक हें आतां आमकां इरिगेशनाक दिता आनी वेर्ना इंडस्ट्रियल दिता आनी ड्रिंकींग वॉटर पर्पज दिता. आनी इवन आमचे थोडें उदक काले वयता रिवराक जे ओपा वॉटर ट्रिटमेंट तितून यूज जाता. आमी जर पळयलें फाटलें जर आमी रिकॉर्ड काडपाक जर गेलो 2025चो जाल्यार आयची डेटीक 9/06/2025 हितून 34.79 जे RL तें मेळ्ळें आनी जी स्टोरेज जी आसली ती आसली 107 + 312 आनी इतली मिलियन क्युबीक उदक जें आसलें तें डॅमाक आसलें. कारण गेल्ल्या वर्साक पावस भरपूर झडलो आनी उदकाची स्टोरेज अशीच उरली. आनी तेन्ना पळयताले तुमी की सोमेश्वर देवूळ जें आसा कुड्डे गांवां हें सुद्दां बुडोन ते रोड बुडोवन उरले कारणान जात्रे वचपाक मेळनासलें. पूण ह्या वर्साक आयच्या डेटीक 0/9/2026 आयज जर पळयत जाल्यार RL जें आसा 31.00 आसा आनी स्टोरेज जे क्युबीक मिटर आसा तें आसा 65.40. आतां WRDAच्या मेळ्ळेल्या म्हायतीन आसा जर 31 जर तेजी 20 सकयल जर वचत जाल्यार उदका प्रॉब्लेम जावपाक शकता. पूण जें उदक आसा त्या उदकाची स्टोरेज जी आसा ती पुरेपूर आसा. आनी JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The Voice.